Reacting to reports of civilians using fake police nameplates, MLA Kedar Naik called for strict action. He said such individuals may use the identity for personal gain and stressed the need for authorities to act firmly. तुवेनूच एक अशे पुलीस प्लेट लावन फिरताले ही तुवेनूच एक न्यूज आमच्या दोळ्या मुखार हाडलेली आनी जर ते पुलीस आसा जाल्यार तेंचेरूय स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा कित्याक पुलीस कोर्ट लावन तेजो फायदो घेवप हे म्हाका दिसता ते हांगा करूंक सोदता पूण आमकां हांगा लॉ आमचें एडमिनिस्ट्रेशन आसा हेंच्यांनी तेजेर खास सारकी दखल घेवन तेंचेर एक्शन जावपाक जाय जावं कालची एक गजाल जाल्या की एक गाडी पिवन म्हाका दिसता भरपूरशे हांकां गाडयो मुकीत तुकीत आसता टँकराचेर रुंदाडे गाडी मारली आमचे गोंयकारांचे लायफ जे आसा हे प्रेशियस लायफ आनी म्हाका दिसता हें अशें जातकूच तो कोण ताका धरला तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय म्हणजे बारीक एक्शन जावन ताका सोडलो गेलो वचूंक फावना सो हेका लागून आमी रिक्वेस्ट करतले सरकारा कडेन की हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन आनी एक एग्जाम्पल सेट जावपाक जाय की गोंयांत आमी सगळे टुरिस्टांक वेलकम करता पण तुमकां वेलकम करता आसतना तुमी तुमची मर्यादेन रावपाची गरज आसा तुमी तुमचे मर्यादेन आमच्या लोकांक लोकल जे लोक आसा तांकां रिस्पेक्ट करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हे दाखोवपाक लागून आयज जे काल कितें ती वायट घटना घडल्या तेजेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा तेन्नाच ती एक मेसेज वतली की लोकांची आमच्या गोंयकारांची लायफ ही प्रेशियस ही अशी रस्त्यार पडलेली ना आनी कोणूय भायरसान येवन गाडयो मोकून जावं पिवन अशी मस्ती करून आमच्या गोंयांक शकना म्हणून